सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार आयज जेन्ना आमी एक पिरगोज फामील कशी एकठावता ही दबाजीक जेजूच्या बोगूट काळजाची परब समजून सगळ्यांक तुमच्या पासत आमी मागता आनी तुमची इंतेसांवां आमी घेता. आयज इंतेसांव दिल्यान 6 इंतेसांव आसात. टेरेन्स आनी नादिया बास, जोझफ आनी पेमला बास, ओलाव आनी साल्वीन आनी तांचे कुटुंब, लेस्ली आनी कॅथरीन नरुना आनी तांचे कुटुंब, सुझी रॉड्रिगीस आनी जोशुआ पेरेरा आनी तांचे कुटुंब. देवान तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर शुभ आशिर्वाद घालून म्हणून मागुया. आयज व्हडा खुशालकायेन हांव येवकार दिता पाद्रीगराच्या नांवान आनी तुमच्या नांवान फादर एश्टी आल्फोन्सो सांगत आसतलो. फादर एश्टी येतलो. राशोल सेमिनरीचो स्पिरिच्युअल डायरेक्टर शिकिमीर आयलो. आमचे पासत मिसाची बॅट समजतलो. देवाचें उतर करतलो. फादर तुका येवकार आनी तुज्या मुल्यारपणाचेर आमी सांग तुजे पासत मागता. तेच परी आमचे बरोबर आनी जायते पाद्री आयल्यात. थोड्यांक आमी आमंत्रण दिना, थोडे आपकुशेन मोगान आयल्यात. सगळ्यांक हांव येवकार दिता आनी एक कुटुंब कशें मिसाचे भेटेन आमी वांटो घेवया आनी समजून घेवया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमच्या सोन्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. मोगाच्यान 9 दिसांची आत्मीक तयारी करून आयज आमी परबेन भितर सरता. काळीज जे धडधडटा ते काळीज मोग करता आनी मोग वाडटा, कित्याक ते काळीज जिवेताची खुणा जाता. आयज आमी जेजूच्या मोगान भरलेल्या काळजाची दबाजीक परब समोर हाडटा. ह्या सेवा दवरपाचो साथ म्हजें झूम तुमचेर घेयात आनी म्हजें लागीं शिकात. जेजूचे काळीज आपल्या मोगाचे उबेन आमच्या जिविताचो भार ल्हव करता. ताचे झूम आमचेर घेवन ताच्या काळजाशी आमी शिकून आमकां मोगाची वाट शिकोव. आनी आयच्या दबाजीक परबेच्या दिसा सगळ्या फिरगोजकारां पासत मागतना झेलादोस वो मागण्याच्या आपोस्तोलाचे वांगडी आनी तांच्या कुटुंबा पासतूय मागुया. आमी सण एकल्यार आमच्या खासगी जिवितांत, आमच्या कुटुंबीक जिवितांत, आमच्या समुदायाच्या जिवितांत, फिरगोजेच्या जिवितांत व समाजाच्या जिवितांत वेगवेगळे भाशेन जेजूचें काळीज आमी अणभवलां. जेजूच्या काळजाचो मोग, ताची दयेळाय आमी अणभवल्या. दिनभाशी काळजात मिसाचे भेटेक आमी वांटो घेवया. पूण ओळखूनय घेवया थोडे फावट ह्या जेजूच्या मोगाक एक पुरतो जिविताचो साबा थोडी आमी घेवन चुकल्या. सगळे काल्तिकायेन प्राचीताचे रितींतल्यान ह्या वेळार देवा आनी पेऱ्या लागीं मोगसणे मागुया. काळीज सोम्या जेजू, तुजें काळीज बापाच्या आनी आमच्या मोगान पडलोलें. अशें आसुनूय आमचें काळीज आनी मन संवसारीक वस्तूंचेर आमी दवरलां. तुजो मोग स्वाडून आमी गिरेस्तकायेक वयर वायटाक अदीक मोल दिलां. आमकां बोगूस सोम्या काकुटकर दोशी जाल्लें काळीज. क्रिस्ता जेजू, तुवें समाजाचे देगेर आसलोल्यांक आपणायलो आनी तांचे सोबे सोमून बांदून हाडलो. आयज समाजांत कितलींच आमची भयणी बाबां एकसुरी जियेतात वो लागशिल्लीं सोयरीं आसुनूय कोण नाशिल्ल्या पोरी जियेतात. तर असल्याक आमी आपणावन चुकल्या. आमकां बोगूस क्रिस्ता काकुटकर काळजाक खांटे. सोम्या जेजू, तुवें आपल्या जिवितांत येतोल्या आव्हानांक बापाच्या संबंधान लागून फुडो केलो. आमी आमच्या जिवितांत येतोल्या आव्हानांक फुडें व्हरूंक चुकल्या आनी
निराशी कशें आमचें जिवीत जियेलें आमकां बोगोस सोम्या काकुटकर सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करून आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. जेजूच्या आनी आमच्या मोगार बापा, आयच्या दोबाची पोरबे दिसा तुज्या प्रितीवंत पुताची काळीज आमी आनंदान वर्णिता आनी ताच्या अप्रिमीत मोगाच्या तेण्याचो दिनवाशी काळजान उगडास करता. हे सोदा भावते चोरींतले देव जिवीत आनी तातूंत आटापलोली कुर्बेची सुबाम देणी घेवन दादोशी जावन आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेता आनी रासभर चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन.
इजिकियाल प्रवक्त्याच्या पुस्तकावेले वाचप. सर्वेस्पर देव अशें सांगता, हांवूच म्हज्या हिणाक राखतलों, आख्या हिणाची सोद करतलों. जोडी मोडी शिंपडलेल्या शेळयांक सोदतल्या गोवळ्या भाशेन हांवूय म्हज्या शेळयांक सोदून काडटलों. दुंगरेन आनी दाट काळोखाक लागून जंय जंय त्यो सांडून गेल्यात थंय जावन हांव तांकां सोडयतलों. जे देशांनी त्यो पावल्यात ते देशांतल्यो हांव तांकां भायर काडटलों आनी सगळ्या देशांतल्यो एकठांय करून तांच्या काशा गांवांत हांव तांकां परतून भितर काडटलों. इस्रायलाच्या दोंगराचेर जोरी लागीं आनी लोक रावतल्या जाग्यांचेर हांव तांकां चोरवाक व्हरतलों. बऱ्या हिरव्या चोरवान हांव तांचें पोट भरतलों. इस्रायलाचे उंचले दोंगर तांकां चोरोव दितले. थंय बरो चोरोव आसलेले जमनीर त्यो विसो घेतल्यो आनी इस्रायलाच्या दोंगराचेर तांकां उत्तम चोरोव गावतलो. हांवूच म्हज्या शेळयांक चोरयतलों आनी तांकां आड पडश्यो करतलों. अशें उलयता तो दोनी सर्वेस्पर. सांडलेले हांव सोदतलों, दुखवलेल्यांचे गाय बांदतलों आनी असूक जाल्ल्या तिका गोट करतलों. मोठी आनी मजबूत आसा तिकाय राखतलों. हांव तांचो खरो गवळी जातलों. देवाचे उतोरे.
हाग्योत पावलून रोमकारांक बरयल्ले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, गोरमोसो आमकां फटयना, कित्याक आमकां दिलोल्या पवित्र आत्म्या उदेशी देवान आमच्या काळजांनी आपलो मोग ओतला. कितेंच करूंक आमकां सोकोत नासली तेन्ना क्रिस्तान ताचो नेमलोलो वेळ पावतोच खोट्या पासत आपलो जीव दिलो. एका बऱ्या मनशा पासत कोणूय एका वेळार मरूंक फुडें सरलो जाल्यारूय खरेंच म्हणल्यार प्रमाणीक मनशा पासत लेगून जीव दिवंक कठीण. पूण आमी पातकी आसल्या तेन्ना लेगून क्रिस्त आमचे पासत मेलो आनी अशें देवान आपूण आमचो मोग करता म्हूण दाखयलें. ताच्या रोगताक लागून आतां आमी प्रमाणीक जाल्या म्हणटच अदिकूच तो आमकां देवाच्या क्रोधांतली निवारतलो. आमी आजून दुस्मान आसल्या तेन्ना आपल्या पुताच्या मरणा उदेशी देवान आमकां लागीं काडल्यांत म्हणटच आतां आमकां लागीं काडल्यांत उपरांत ताच्या जिविता उदेशी अदिकूच तो आमकां तारण दितलो. तितलेंच न्हय, ताचे वरवीं आमकां आतां लागीं काडल्यांत देखून आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता उदेशी देवा सोवें आमी कुशाल आसा. देवाचें उतर हें उद्गार सुरू रावया. जेजून फारिसेवाक एक वोपार सांगली, तुमचे मदलो कोण एक 100 मेंढरां आसुल्लो मनीस तातूंतले एक मेंढरू साडत जाल्यार ती नोयान नोय रानांत सोडून एक साडला ते मेळोसर ताका सोदूंक वचोन आसतना रावप. आनी ते मेळ्ळ्या उपरांत तो खुशाल जावन ताका खांदार मारता आनी घरा पावतोच इश्टांक आनी शेजाऱ्यांक आपोवन तो म्हणटा, म्हजें सांडलोलें मेंढरू मेळ्ळें म्हूण म्हाका परबीं दियात. तेच भाशेन हांव तुमकां सांगता, जिवीत बदलपाची गरज नासतल्यान नोयान बऱ्या मनशा पासत संतोश जाता, त्या अदीक एक वायटुको मनीस जिवीत बदलीत जाल्यार संतोष स्वर्गार भोगतलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी. मोगाळ भाव भयणांनो, अमेरिकेच्या देसांत
पीक होय हो बापूय आनी ताचो पूत रीक होय हांची घडी तुमी खबर आयकले आसत. रीक होय हो भुरगो जोल बांदता ताका सेरेब्रल पॉल्सी हें दुयेंस ताका जालोलें आनी आमी जाणव हें दुयेंस मनशाक ताचे मोटो मुवमेंट्स करून ताका बरे भशेन चलून ताका आगोडाय जाता वो बॅलन्स चुकता वो जकी मुवमेंट्स मनशा सोबत वाडटा आनी मनशाक दुसऱ्याच्या आदाराची गरज पडटा. म्हणटच ह्या भुरग्याक रीक होय हाका सेरेब्रल पॉल्सी हें दुयेंस जोल बांदता जालोलें आनी पूण हे ताच्या आवय बापाय ही आपल्या पुताची परिस्थिती मोगान तांणी स्विकारलोली, मोगान तांणी आपणायलोली आनी आपल्या भुरग्याक दुसऱ्या आपल्या भुरग्यां बरोबर जाता ते भशेन मोगान वाडोवंक ती प्रयत्न करताली. रीक ह्या भुरग्याच्या जिवितांत एक इच्छा आसली दुसऱ्या ताच्या भावना भाशेन दुसऱ्या भुरग्यां भाशेन खेळून धांवून उडकी मारून ही ताची इच्छा आसली. जेन्ना तो 15 वर्सांचो आसता तेन्ना ताच्या वाठारांत एक मायल रेस आसली आनी ही मायल रेस खरी भशेन एका एथलीटा पासून जो जोखमी जाल्लो एक फंड रेजर कसो ताचे पासून ही दवरलोली आनी रीक आपल्या बापायक सांगता म्हाका हे मायल रेसीन वांटो घेवंक जाय आनी बापूय सगळो अजाप जाता. ह्या म्हज्या पुता लागीं बरे तरेन उबें रावंक जायना, बरे तरेन चलूंक जायना आनी म्हजो पूत हे रेसीन धांवूंक सोदता. पूण बापूय पुताक निराशी करिना आनी हो बापूय कितें करता, बापूय त्या दिसा धांवपाची प्रॅक्टीस करता आनी जेन्ना ही मायल रेसीचो दीस पावता तेन्ना तो आपल्या पुताक व्हीलचॅराचेर घालता आनी ताका घेवन तो धांवता. ते मायल रेसीक निमाणे आयले खरें पूण पुतान खुशालकायेन बापायक सांगलें बापाय आमी धांवतना म्हाका कसलीच डिसेबिलिटी ना अशें म्हाका भोगलें, हांव एक नॉर्मल भुरगो कशें म्हाका भोगलें. आनी उतर आयकून बाप एकदमूच खुशाल जालो तसो बापूय आनी ह्याकूच सोंपोंक ना. तांणी तांची एक टीम कशी आनिकूय हेर रेसी आसल्यो तातूंत अशेंच तांणी भाग घेतलो. तितलेंच न्हय फामाद बॉस्टन मॅरेथॉन हातूंतूय तांणी भाग घेतलो. मोगाळ भाव भयणांनो 2 वर्सां फाटीं 2023 ह्या वर्सा रीक होय ह्या संवसारांत उतरलो पूण तो आनी ताचो बापूय खरी भशेन हें सेरेब्रल पॉल्सी हें दुयेंस जाल्ल्या भुरग्यांक ते आयज देखून जावन आसात उत्तेजन, ते आयज देखून जावन आसात स्फूर्ती, तेच आयज देखून जावन आसात तांकां बळ जिवितांत फुडें पावल मारूंक. मोगाळ भाव भयणांनो ह्या बापायचो त्याग ही मोग ह्या ताच्या पुता सोबेन आमकां जोणेकल्याक देवाचो शिमे नासलेलो मोग आमकां उगडापो करता. देवान आमच्या जोण एकल्याच्या काळजांत हो मोग पोखला आनी ह्या बापाय लागीं ह्या आपल्या पुता पासून तितलें करूंक जाता जाल्यार जो मोग देवान आमच्या काळजांत घातला त्या देवाचो मोग कितलो गोड जावचो ना. जे भाशेन त्या बापाय आपल्या पुताक ह्या पुताच्या असोकतायेन हो बापूय गोड जालो ताका घोटाय दिली तेच भाशेन जेजू आपल्या काळजांत आमकां जोण एकल्याक एकठांयता आनी आमचे जिविताचे परिस्थितीन कसलीय ती परिस्थिती जावं हे आमचे परिस्थितीन तो आमचे बरोबर पयण करता. आनी हाका लागून आयचे ही आमचे परबे सुवाळ्यार आमचो विशय जावन आसा म्हजें जूं तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात. मोगाळ भाव भयणांनो आमी जाणा जूं कितलें बारादीक आसता तें जे जोताक आसता जे बैलांचेर थंयसर घालतात ते
ह्या जुवान जेजू एक नवो ओर्ग दिता, एक नवो समज दिता. कित्याक जेजू आपूण खूद आमचे जिविताचे परिस्थितीन एक जाता, आमच्या जिविताची परिस्थिती आपल्याचेर घेता आनी आमचे सांगाता हें पॉयंट करता. हो जेजूचो मोग आमच्या काळजांत आमी अणभवून आनी ह्या ताच्या मोगाची आमी रूपकार जावन आयची तिनूय वाचपां आमकां आमंत्रण करतात. आयचे पयले वाचप इजिकेल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले. इजिकेल प्रवादी देव बरो गवळी म्हूण आमकां परगट करता आनी देव आपूण खूब इजिकेल प्रवाद्या वरवीं तो उगडास करता. सांडलोल्यांक सोदूंक हांव भेटलो, वाट चुकलोल्यांक परतून हांव हाडटलो, दुखोवलेल्यांचे गाय हांव बांदतलो आनी असोक जाल्ल्यांक तांकां हांव घट करतलो. हो देवाचो पेगोळेचो मोग वेगवेगळ्या मनशांनी आदल्या करारांत आनी अदीक करून इस्रायल परजेन अणभवलो. नवे करारांत होच देवाचो पेगोळेचो मोग जेजू वरवीं आमकां उगडोवपो जाता. जेजूचें काळीज जावन आसा पेगोवणी दितोलें काळीज आनी ह्या जेजूच्या काळजांतल्यान कसली पेगोवणी भायर सरता. जेजूचें काळीज पयले सुद्दां आमकां कुडीची पेगोवणी दिता. मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत 14व्या आवेसवरांत 14वे वळेंत आमकां मेळटा. पुस्कोळ लोकांक पळोवन जेजू तांचे चुचुरे दिसता आनी जेजू बापाचें उतर परगट करून तांकां सगल्या वायटांतली बरी करता, सगळे पिडेंतली तो तांकां बरी करता. मोगा भाव भयणांनो, आमच्याय जिवितांत आमी ह्या जेजू कडली मोगान आमची कुडीची पेगोवणी अणभवल्या. नातर आमच्या जिवितांत आमी ह्या जेजू कडल्यान आमी पिडेक कश्टावता तेन्ना हे पिडेक फुडो करूंक आमकां बळ मेळना. जेजूचें काळीज कुडीची पेगोवणी दिता. जेजूचें काळीज आमकां ओत्मीक पेगोवणी दिता. जुवांवाच्या शुभ वर्तमानांत 8व्या आवेसवरांत 1 ते 11 वळींनी आमकां मेळटा. पातकान घायाळ जाल्ले अस्तोरी आपली दोळ्याची नदर घालून जेजू तिका बक्षिता. जो संबोध तिचो तुटलेलो देवा कडेन हो संबोध नव्यान जेजू बांदून हाडटा. मोगा इश्टांनो, आमच्याय जिवितांत दर एका कुंसाराच्या साक्रामेंतांत जो आमचो संबोध पातका वरवीं देवा कडेन मोडटा तो जेजू नव्यान आपल्या बोगसोण्या वरवीं तो आमकां तो बांदून दिता. जेजूचें काळीज काळजा मोनाची पेगोवणी दिता. जुवांवाच्या शुभ वर्तमानांत 11व्या आवेसवरांत वळी 32 to 35 आमकां मेळटा. तांच्या भावाच्या मरणांत, लाजाराच्या मरणांत मार्ता आनी मारिया दुखेस्त जाल्लीं आनी जेजू तांच्या दुखान वांटो घेता. जेजू रडटा. जेजू तांचे परिस्थितीन एक जाता, तांचें दूख समजता आनी तांकां आवडटान घोट करता ह्या तांच्या दुखाच्या घडींतान फुडो करून. जेजू काळीज मोनाची पेगोवणी तांकां फावो करता. मोगा इश्टांनो, आमच्याय जिवितांत जेजू आमकां काळजा मोनाची पेगोवणी दिता. जेन्ना आमी आमच्या जिवितांत ब्लेसड सॅक्रमेंटा मुखार बसता, आयज आमी साती साक्रामेंटा मुखार आसल्या, जेन्ना बाबाटान एक मिसाचे बेटेन आमी वांटो घेता आनी आमच्या काळजांतले आसा तितले आमी जेजू मुखार घालता, जेजू आमकां काळजा मोनाची पेगोवणी दिता. आमी घडये जोड काळीज मोनान देव मंदिरांत आयल्या, पूण परत वेता तेन्ना वो साती साक्रामेंटासान परत घरा वेता तेन्ना एक हळू एक हील जाल्लें काळीज मन घेवन आमी आमच्या घरा वेता. जेजू काळजा मोनाची पेगोवणी दिता. मोगाळ भाव भयणांनो, हो जेजूचो पेगोवणेच्या मोगाची उपकारां आमच्या जिवितांत आमी कशी जावंक जाता काय? पयले सुवातेर म्हणटलो ताच्या मोगान आमी रावया. जुवांवाच्या शुभ वर्तमानांत 15व्या आवेसवरांत 5वे वळीन जेजू आमकां अशें म्हणटा, म्हजे मेरेन तुमच्यान कांयच करूंक जायना. म्हणटच आमच्या मागण्या वरवीं, देवाच्या उतरा वरवीं जेजूच्या एकवटान आमी रावया. दुसरे सुवातेर ताच्या एकवटान आमी आसा जाल्यार ते आमच्या जिविताच्या फळां वरवीं दिसून येतले.
आमची उतरां आमच्यो कुरण्यो दुसऱ्याक पेकोवणी दितल्यो, दुसऱ्याच्या जिवितांत बरेपण हाडटल्यो, दुसऱ्याच्या जिवितांत दुसऱ्याक वयर सोडून आदर दितल्यो, असल्यो आमची उतरां आनी कुरण्यो जातल्यो. हे तरेन जेजूची पेकोवणेची आमी हातयारां एकामेकांक जावन पावतल्यो. आयच्या दुसरे वाचो भाग्योत पावलूची चीट रोमकारां. भाग्योत पावलू ह्या वाचपान जेजूचे काळीज एक मोगाचें काळीज म्हूण तो आमकां उगडापेट करता. भाव भयणांनो, जेजूचें काळीज एक मोगाचें काळीज कित्याक काय? जेजूचें काळीज एक मोगाचें काळीज पयले सुवातेर कित्याक तो मनीस जावन आमचे मदें जियोंक आयलो देखून. जुवांवाच्या शुभ वर्तमानांत पयले आवेस्वरांत 14वे वळीन आमकां मेळटा. जुवांक उगडास करता, सोब मनीस जावन दिश्टी पडलो आनी अशें आमचे मदें ताणें ठिकाण केलें. जेजून आमा मनशाच्या मोगान आमचे मदेकांत येवन मनीस जावन ताणें ठिकाण केलें. आनी दर एके घडये हो जेजू आमचे मदेकांत ठिकाण करता. ह्या वेळार देखून हे मिसाचे भेटेन आमी वांटो घेता तेन्ना आमी भावार्थान सोत बांदता जाल्यार आमी अणभवतल्या की जेजू ह्या वेळार आमचे बरोबर हे मिसाचे भेटेन हाजीर आसा. हो जावन आसा तो जेजूचो मोग. जेजूचें काळीज एक मोगाचें काळीज कित्याक तो आमा मनशाच्या मोगान पिसो. आयच्या दुसऱ्या वाचपान भाग्योत पावलो आमकां म्हणटा आमी आजून पातकी आसल्या तेन्ना लेगून क्रिस्त आमचे पासत मेलो. आमी असो पातकी आसुनूय जेजू आमचे पासत मेलो. तशेंच गालिसेकारांक बरोवन दुसऱ्या आवेस्वरान 20वे वळीन भाग्योत पावलो म्हणटा ताणें असो मोग केलो आनी तो म्हजे पासत मेलो. मोगा इश्टानो, जेजू म्हजे आनी तुजे पासत मेला. हें आमी जण एकल्याक आमच्या मनाक धरून गरज. जेजूच्या काळजांत आमकां जण एकल्याक वांटो आसा, जागो आसा आनी ह्याच मोगान ताणें आमच्या पातका पासत खुर्सार तो मेलो. पूण जेजूचें काळीज मोगाचें काळीज. ह्या ताच्या मोगाच्या काळजाक कसली उपकार आमी कशे तरेन ताच्या मोगाचे उपकार आमच्यान जावंक जाता काय? एक मोस म्हणटलो जेजू तशें सोमेस्तांचें बरेपण आमच्या दोळ्या मुखार दवरुया. भाग्योत पावलो फिलिपकारांक बरोवन दुसऱ्या आवेस्वरांत वळी 3 ते 5 अशें म्हणटा स्वार्थी आशेन कांयच करूं नाका. डू नथिंग फ्रॉम सेल्फिश एम्बिशन बट इन ह्युमिलिटी रिगार्ड अदर्स as more important than yourselves. ल्हानविकाय दुसरी म्हजी म्हूण ओळखी म्हूण ओळखून घेयात. क्रिस्ताचें मोल काळीज तुमचे सोबेन आसचें. Have the same mindset as that of Christ. आयचें शुभ वर्तमान भाग्योन लुकास ह्या शुभ वर्तमानांत जेजूचें काळीज सांडलोल्या एकठांय करतले काळीज म्हूण आमकां उगडास करता. हे सांडलेल्या मेंढऱ्याची वोपार आमच्या मुखार घालून जेजूचें काळीज सांडलोल्याक एकठांय करता म्हूण तो आमकां उगडास करता. मुखार भाव भयणांनो, जेजूचें काळीज सांडलोल्याक कित्याक घडये एकठांय करता? पयले सुवातेर म्हणटलो जेजूचें काळीज सांडलोल्याक एकठांय करता कित्याक देवाचें स्वयं जावन आसा मोग आनी जेजू जावन आसा ह्या देवाच्या मोगाचो रूपकार. भाग्योत जुवांव आपले पयले चिटीन 4थ्या आवेस्वरान 8वे वळीन म्हणटा देव म्हणल्यार मोग. गॉड इज लव. आमच्या जिवितांत आमी आमच्या असोगतायेक लागून कितलीं देवा सरशिलीं पयस वचूं. देव आमचे सोदीक येता. वेगवेगळ्या मनशां वरवीं जेजू आमचे सोदीक येता. हो जावन आसा देवाचो मोग. कित्याक देवाचें स्वयंभूत जावन आसा मोग. दुसरे सुवातेर जेजूचें काळीज सांडलोल्याक एकठांय करता कित्याक जेजूक नाका कोणूच सांडलोलो. पवित्र पुस्तकांत सांडलोलो म्हणल्यार पातकाक लागून देवा सोशिलो सेपरेट जावप, कुशीन वचप. म्हणून जेजूक नाका कोणूच आमी देवा सोशिल्ली पयस गेलोली. ताका जाय आमी ताच्या बापाच्या एकवटान जियेलोली. आनी हाका लागून मार्कूच्या शुभ वर्तमानांत दुसऱ्या आवेस्वरान 17वे वळीन जेजू म्हणटा हांव सुगण्याक न्हय पूण ओगुण्याक आपूण आयला.
I have come not to call the righteous, but sinners. मोगाळ भाव भयणांनो, असल्या ताच्या ह्या काळजाच्या मोगाची रुपकार आमी आमच्या जिवितांत कशी जावंक जाता काय? पयले सुवातेर म्हणटलो आमीच जिविताच्या मार्गार सांडून आसा जेजूच्या एकवटान जिवया, ताची शिकवण आमच्या जिवितांत जिवंक आमी प्रयत्न करुया. दुसरे सुवातेर आमचे मोदेकाक वा आमचे सरभोंवती जी कोण सांडलोली आसा तांची आमी जागृताय दवरुया. ही जायत बडी सांडलोली आमच्याच कुटुंबान आसत, घोव बायलां मोदेकात आसत, भुरग्यां मोदेकात आसत, ही सांडलोली जायत बडी आमच्या शेजाऱ्याक आसत, वो जायत बडी आमच्या कम्युनिटीन आमच्या समुदायान आसत, वा आमच्या फिरगोशेंत आसत, वो बडी आमच्या समाजांत आसत. सांडलोल्या सगळे आमी जागृताय दवरुया. तिसरे सुवातेर जेजू भाशेन आमी ताचे सोदीक या. ती आमचे सोदीक घेतली अशी, ती आमचो आदार मागूंक घेतली अशें न्हय. आमी ताचे सोदीक या आनी ताचे सोदीक वेतना कसलो एटिट्यूड घेवन या. जेजूचो नॉन जजमेंट एटिट्यूड घेवन तांकां ताचे सरशे या. कित्याक जेजून असलो ताचेर फॉर्मोण मारून न्हय पूण दोळ्याळायेर असोकतान जिखून घेतली. आनी हेंच करून जेजू म्हाका तुका शिकयता. आनी निमाणे सुवातेर असल्या सांडलोल्या आमच्या भाव भयणां पासून आमी मागणें करुया. कित्याक मागण्याक जायते बळ आसा. मागण्याच्यान आमी जाणो पवित्र इतिहासान आमच्या कितल्या जाणांची काळजां मनां बदलल्या. म्हणून जेन्ना सांगातान एका ओसोक जाल्ल्या ओ पयस गेल्ल्या भावा भयणी पासून मागणें करता, हें मागणें तांकां पावतात नव्यान ती जेजू सरशें, जेजूचे शिकवणे सरशें येतात. मोगाळ भाव भयणांनो, आयज जेन्ना ही परब समोरवता तेन्ना आनी अदीक करून हे मिसाचे भेटेक भोगतीन वांटो घेता तेन्ना मागूया आमकां खऱ्यांनीच अणभव मेळ्ळो की जेजूचें काळीज एक पेकोवणेचें काळीज, जेजूचें काळीज एक मोगाचें काळीज, जेजूचें काळीज आमकां सगळ्याक आमी पयस वेता तेन्ना एकठांय करतलें काळीज हें आमी अणभवूं आनी ह्या ताच्या मोगाचे आमी रुपकार हांव तशेंच तुमी रुपकार एकामेकांक जावन कुर्प आनी बळ हे मिसाचे भेटेन मागुया. सगळीं रावया. ह्या वेळार त्रिएक देवाचेर आमचो बाबार्थ उच्चारून सगळीं बरोबर म्हणया. सोत मानता देवा, सोत उलयता बाबा, स्वर्गांत आनी पृथ्वीच्या आसमानांत आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुत्राक आमच्या सगळ्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं पयलीं समजलो, आंगार वयल्यान शिकलो, पोंच पिलाताक ताणें कोसळ्ळें, ताका तो उसार सोडलो, तो मेलो आनी ताका जिखलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांचो शिजून जालो, स्वर्गाक चडलो, स्वर्ग उलयल्यान आपल्या बापाच्या कुशीक आसा, थंय दायित्वाची आनी मेल्ल्यांची मुसुबी करूंक येतालो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भोगताचो एकठांय, पातकाचें भोगसणें, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार थोडी आमची मागणी, आमच्यो गरजो बापा मुखार उबारुया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी जेजूच्या काळजाची मोवाळाय आपल्या जिविताचे वागणुकेंतल्यान सगळ्या मनीसकुळांक साकून दिवंक तांकां कुर्बेन गोड म्हूण बापा लागीं मागुया. राजकारभार चलयतल्यांनी आनी अदीक करून आमच्या भारत देशाच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी नितळ काळजान पणजेची सेवा करूंक म्हूण आनी दर एका नागरिकांक
आपल्या काळजाची भावना उक्ती करून आनी काळजाचे आवडे साकार करून मजत केल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. सगळ्यांनी ओळखून घेवन आनी सगळ्या मनशांक फावो त्या मानान आनी मोगान आमी लेखून म्हूण बापा लागीं मागुया. आमच्या क्रिस्ती कुटुंबांनी जेजूच्या काळजाची भोगती वाडो म्हूण आनी जेजूच्या काळजाच्या शेगुणांनी आमच्या कुटुंबाचो दर एक वांगडी वाडो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमी सगळीं आयज हे सांजे भोगतीन बाबाटात दिसाचे भेटेक वांटून घेता. एक घडीभर ओगेपणान जो जेजूच्या काळजाचो खूण म्हज्या खासगी जिवितांत वा म्हज्या कुटुंबीक जिवितांत गरजेचो तो ह्या वेळार ओगेपणान बाबाटा देवा लागीं मागुया. सोर्गीच्या मोगाळ बापा, सगळे खालतीकायेन आनी विस्वासान ह्या वेळार थोडी आमची मागणी तुजे मुखार आमी उबारल्या. तुका मानता ते भाशेन ती तूं आय ही आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. दुसऱ्या दान गुड सॅमरिटन फंड आनी मुडो आनी सोरो. मोगळा जेजू तुजें जिवी एक दान कशें आमच्या पासत भेटयलें. गरीब दुबळ्या सोवें तुवें खेरीत हुस्को दाखयलोय. हें दान आमच्या गांवच्या गुड सॅमरिटन फंड हाका भेटयता. आमकां गरीब दुबळ्या पासत वावरून आमी आमचें जिवीत तुका भेटयता. गोव मोडून आनी दाखो पिळून आमकां मुंडो आनी सोरो फावो जाता. जेजून आमचे पासत ह्या उंड्या सोऱ्या रुपान आपलें जिवीत आमचे पासत भेटयलें. हो उंडो सोरो भेटयतना आमी आमच्या जिवीत बापाक भेटोवया आनी आमच्या दिसपटें जिवीत जेजूच्या हातान घालून ताचें जून आमी घेवया. विठोले कंदी करतल्या C6. Oh
तुमचे बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानत असलें जावन मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मेळ्ळें आमची आनी आपली पवित्र विचार देवाक सर्वेस्वर मानून घेवं हो मोगाळ बापा तुज्या प्रितीवन पुताच्या काळजाचो उतरां भरतो मोग पळोवन हें आमचें बलिदान दोयेन मानून घे आमचे असोगतायेक लागून आमी परतून तुका अपमान करतात तर ह्या बलिदाना वरवीं जेजूच्या विस्वासी मोगाक लागून उदार काकलुकीन आमच्या अपराधाचें भोगसणें आमकां दी क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्वर तुजे सोबे आसूं आमची काळजां पहारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिनवासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सोर काळी आनी सोर ताई जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासून पावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जेजून आमचो इतलो मोग केलो की खुर्सार उबारलेलो आसून आमचे खातीर ताणें आपलो जीव दिलो उखडलेल्या ताच्या कडवळांतले भावले रोगोत आनी उदक जिवीत दितल्या संस्कारांची पवित्र सोबेक फुटली सोर सोडवणेचे जोरीन सोदोसान तान भागोवच्यान आपल्या विडलोल्या काळजान सोडवणदार सगळ्या मनशांक आपयतात देखून आतां दुता भक्तां सांगाती निरोधतरी आमी तुजी स्तुती गायता तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड तुज्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोट आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी उडले ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासो समोर वची तीच बरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी उडले तुमी सोमेस्त घेयात आनी आदले घेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगत पातकांचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासो आनी सोमेस्त मनशां पासो तें बारोवप करें हे म्हज्या उगडासाक करात तुझ्या
बाप्पा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी मोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिवसता आनी जेजूची कूड आनी रोगोट शेवतल्या आमा सोमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे पृथ्वीचे विस्तारले तुजे पवित्रतेचो उल्हास कर आनी लिया आमचो पापसे, फिलीप आमचो विषय, सिने आमचो आदारी सगळी याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडली. पुनर्जीवनपणाचो परवास धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां चेष्टा गतीन मेल्ल्या समस्तान तुजे पोटचडीन मुखामोट पळोवंक फावो कर. हांव मा समस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंतवार मरे देवाचे माय सांगाती तिच्या पती भाग्यवन सुसे भाग्यवन दमतान सरकाळी तुका मनवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू काय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोले प्रार्थना बाबाटान आमी म्हणुया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज सांगता येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो राजा सांगताली आनी आमी आमचे चुकलेल्या दोशींता तशें आमची पापां वोस आनी आमकां कांय पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां वाचय. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोबस्काय आमकां दी. सोडगीच्या सुखांत आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरभाशान अप्रेयता. तर आमकां तुजे उदार काकलोगी सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आखांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेताय आनी रासवट चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकांक मोगान जेजूची शांती वांटुया. मोगान तो आमचे बारबोय सगळ्या आमचे परिस्थितींनी पळय करता. ह्या वेळार बाबाटान ताका आमी शेवूक फुडें सरता तितली आमी सुवादी. तुमच्या
जेजूक आमच्या कर्जांत येवकार देवन आमी गीत गायतना R15 R15 E25 Praise
प्रार्थूया. देवा आमच्या बापा, ह्या प्रिती मोगाच्या संस्कारांत आमी वांटो घेतला. ताचे वरवीं स्वयंभावर मोग आमच्या काळजांनी पेटोय. अशें तुज्या पुता जेजू सरशी आमकां ओदीक ओदीक ओडून घे आनी आमच्या भावा भयणी सोबेन तो खरें जियेता म्हूण ओळखून मोगान तांची चाकरी करून आमकां कृपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. बसूया. सुरवातेकूच तुमकां सगळ्यांक ह्या पवित्र काळजाचे परबेची कोतकोतीत आनी उणउणीत परबीं हांव दितां. विश यू आर हॅपी फीस्ट ऑफ द मोस्ट सेक्रेड हार्ट ऑफ जीसस टू यू एंड टू योर फॅमिलीज. May the grace, mercy, and love that flows from the heart of Jesus bless you and your families immensely. आयज आमी परब संभ्रमल्या तिचो फळ एकूच जावंक जाय. अदीक आनी अदीक जेजूच्या काळजाचो मोग करूंक आनी अदीक आनी अदीक ताका मान दिवंक. होच हेतू हांव देतां. न्हय फकत आयच्या परबे दिसा पूण आख्खें तुमचें जिवीतभर तुमी पाळटल्या म्हणून. फेरीत भाशेन म्हजें दिनवास फादराच्या नांवान आनी तुमच्याय नांवान फादर एशली अल्फोन्सो, जेन्ना हांवें ताका मेसेज घातली, फादर तुका खुशी आसा आमकां हें परबेचें मीस समोर, ताणें कांयच ऊन नाकू करूं ना. रोखडेंच म्हणलें येस आय वील टेक द मास, आय वील कम एंड सेलिब्रेट. ताका दिनवास. आनी ताचो एक कंपेनियन आहा फादर जॉर्ज, ताचो कंपेनियन दिसता म्हाका, तोवूय आयला. सो ताका हांव दिनवासता. म्हाका पर्सनली खूब उमेद भोगता फादर एशलीच्या संभ्रमतल्या दिसान वांटून. कोण स्वभावाचो, मोवाळ उपरांचो आनी सारको सवकासायेन मीस संभ्रमतलो. हांव देतां जें ताणें प्रवचनांत सांगलां तें तुमी पुंजायतल्या आनी तुमच्या जिविताक लायतल्या. फादर तुका दिमा. आतां राशोचो दीस, तो राशो कितलें पयस तें आमी जाणा. पावसाचे दीस, आमचे रस्ते कसले, ट्रॅफीक आनी सगळें तरी पासून तो आयला. ही दोंगुल्ली तो चडला, ताका लागून आमचे दिनवास. दिनवास जायते यात्रीक आयल्यात न्हू. बरें दिसलें, फेस्त कशें दिसलें. दोबाजीक परबेचें मीस दिसलें. आमी तांकांय दिनवासता. आनी हें आख्खें 9 दिसांचें नोवेल आमी बेगादोर हाडलेले. थोडे हिंगा आसा, थोडे येवंक ना. तांच्याय गजाली हें फेस्ताचें मीस चलता. तांकांय आमी दिनवासता. प्रितीच्या बाबतींत आमी दिनवासता PPC मेंबरांक लागून, जो रेप्रेजेंटेटीव आनी लिडर जाणी हे 9 दिसांक भार घेतलो. नोवेलां तयार केली, मांडावळ सांबाळली. एक्चुली ही मांडावळ सांबाळप आमी डिसेंबराच्या 8 फेस्तां तेन्ना करतालीं न्हू त्या नोवेलाक. पूण दिसलें ह्या वर्सा जेन्ना आमी परत सांजेचें आमी सुरू करता, घालया जबाबदारी चोवना. पूण कोणें म्हूण नाकू करूंक ना, मानून घेतलें आनी केलें. त्या पासत आमी तुका दिनवासता. PPC एक्सपोकूय दिनवासता. आयची आनी फाटल्या 9 दिसांची जबाबदारी ताणें बेस बरी पाडल्या. तांकां दिनवास. आमचो कॉयर आसा 9 दिसांक जायतीं जाणांतली. आयजूय हो स्पेशल कॉयर ट्रेन केलो. जावं मिसा आदीं तो केस कांतार करून आमकां मांडावळ करूंक आनी ह्या गितांची मांडावळ करून ताणें जायतो वर केला. आमी तांकां दिनवासता. प्रितीच्या बाबतींत आतां थोड्यो पळोवण्यो करता. सत्रांनी तुमी आयकुच्यो. फाल्यां सांगवार म्हणटोच ऑल्टर सर्वस मिटींग आसतली 4 वाजता. इतले 4 सॅटर्डे जाले हांवें करूंक ना. फाल्यां हांव ऑल्टर सर्वसाची कार्यक्रम आय वॉन्ट टू स्टार्ट द प्रोग्राम ऑफ द ऑल्टर सर्वस. सगळीं जीं ऑल्टर सर्वर आसात आनी जाणें तुमी हांव घेतला जावंक सोदतात आनी येवचें म्हूण मागता. फादर सुखदेव आसतलो, हांवूय आसतलो. बराबर आमी ऑल्टर सर्वर चलयतले. सगळ्यांनी येवचें म्हूण धाडटा मागता आनी आवय बापायनी भुरग्यांक धाडचें म्हूण मागता. फाल्यां सांबार म्हणटोच मीस आसतलें सांजे 6 वाजता. तें जातोच युथाक मिटींग आसतली आनी युथाची कार्यक्रम आमी सुरू करूंक सोदता. हांव मागता तुमच्या भुरग्यांक, तरणाट्या भुरग्यांक जावं चेडो चेडूं ह्या मिटिंगेक धाडचीं. हांवें 7 वाजता म्हणजे मीस संवतोच मिटींग जातली. फुडल्या सोमाराक आमी थारायलां एक नायट विजील करूंक सगळ्या युथाक. नायट विजील फॉर द यूथ. विथ दीस नायट विजील वी वील किक स्टार्ट. आमी सुरू करतल्या आमचो कार्यक्रम. जायते ओपिनियन आसले आमी हें करूया तें करूया. पूण
पयलें देवाचो आशिर्वाद घेवया आनी करुया नायट विजीन म्हळ्यार कितें व्हडलें चिंचे न्हय रेतीर कसो सगल्यांनी तुमच्या युथाक धाडच्या युथांनी येवचें मागता आमची एक्सपो वावुरता हो एक बरो कार्यक्रम आमच्या युथाक घेवन पूण जे जाय युथ हांव म्हणटा आसात जाल्यार सगल्यांनी येवचें म्हूण हांव मागतां टोटल लग्ना कलेक्शन जालां 7 दिसांचे कित्याक 2 दीस सोनवार सांजे सॅटर्डे इवनिंग आनी संडे इवनिंग लग्नाची मिसां जाली की संडेक पडटा देखून आमी ती मेजूनान की आयताराच्या हितून तुमकां पळयतले हांव सो 7 दिसांचें जालां 55,660 रुपीज ह्या उदारपणा पासत आमी तुमकां दिनवासता आयतार जावन आसा सोलेमदा फीस्ट ऑफ सेंट पीटर एंड पॉल त्या दिसाचें कलेक्शन पिटर्स पेन्स हांकां भेटलें आतां हें मातशें चलताय करात आमचो इंग्लीश कॅरिझमॅटीक ग्रूप चलतालो जेजुईट हावसान हांवें म्हणल्यार आमचो म्हणजे आमचे एक गरजेचो न्हू जेजुईट हावसान चलता म्हणटा सेपराट न्हय पूण तो पॅरिशीच आतां जुनाक तावन तांची जमात आनी तांची मागण्यांचे सर्विसीस कितें आहा त्यो इगोरचें जातलें सो every Friday excluding first Friday म्हणजे first Friday कांय जाचना second Friday third Friday fourth Friday आनी म्हयन्याक येयल्यार fifth Friday ती हांगा आपणाक एक प्रेस सर्वीस करतले हांव 5:30 वाजता तेच मागीर मीस उपरांत मागीर प्रेस एंड वर्शीप आनी मागीर टॉक आसतले 7:30 पर्यंत सगळो दिस एक्ट ऑफ वर्शीप विल गो तुमच्यांनी मिसाक येतात आनी रावूंक जाता वचूंक जाता ऑप्शन रावल्यार बरें देव तुमचे आशिर्वाद जाता कसलें काम आहा वचूंक जाता ऑन फ्रायडेज ऑन दीज फ्रायडेज एक्सेप्ट फर्स्ट फ्रायडे द मास विल बी इन इंग्लीश तिच्या बाबतींत आतां हो इंग्लीश ग्रूप कोंकणी ग्रूप हो कॅरिझमॅटीक ग्रूप कित्याक आमी सगळ्यांक इंग्लीश पडटा दोनी आमी मिसोड करूंक सोदता मातशें आमकां आदार दिवचो कित्याक आतां जेजुईट हावसान तो ना तो आतां हिंगा जातलो तुमी सगळ्यांनी येवचें आनी मेंबर जावचे कॅरिझमॅटीक रिन्यूवल ग्रुपाचे पणजेचे ग्रूप आहात ते पणजेकारांनूच जिवे दवरचे हांव मागतां मेंबर्स जायात आनी जिवो दवरात हो ग्रूप आमची दोतोन सुरू जाल्या 8 वाजता आमची दोतोन उपरांत 9:30 वाजता आमी सगल्यांक हांव मागतां तुमच्या भुरग्यांक धाडात आतां तुम लोकूच म्हाका फोन येताय आतां दोतोन स्टार्ट जाली रे आनी दोतोन स्टार्ट जाली भुरगीं गोंयच्या ट्रेन जाली गोंयांतलो बाबतो ताका लियात हां सगळीं घेयात सिनियर सिटीजनांनी फॉर्म वयल्यान ती मातशें करून तुमी ऑफिसान हाडून दिवची जी कोण 60+ आहात सिनियर सिटीजन जाल्यार तुमी ती फॉर्मां भरची PPC मेंबरां लागीं मागता तुमी मातशें आदार करचो तुमच्या सिनियर वाड्या वयल्या जोनांतल्या सिनियरांक ती फॉर्मां भरून तांचो फोटो बी लायात आनी मातशें ऑफिसान हाडात ह्या ग्रुपाची इनॉग्रेशन उक्तावणी आमी जुलय 26 सेंट एन एंड जोकी ह्या फेस्ता दीस आमी करूंक सोदता कित्याक फेस्त तेंकां सदां म्हणटा आसता आमगे सिनियर सिटीजन ग्रूप केदो जालो सांत आनाच्या जोकीच्या फेस्ता दीस जालो सगळ्यांनी येवचें म्हूण मागता तुमचें उदारपण पळोवन आमी खूब खुशाल जेन्ना उलो मारलो याद नवेना म्हाका जाल्यार दुबाव आहलो तें जाणा पूण कितें तें 10-12 आपल्याकूच म्हणपाक दिला पूण जाय ती 10-12 न्हू मोर देन 150 लोक आसतालो आनी आयज फेस्ताक कितलो आयज जरी सांतोमे मीस आसा इस्माच्या पालासीन तांच्या कपलान फेस्त तरी पासून बदलली पळोवन म्हाका खूब खुशालकाय दिसता तुमी पांचवीराचो उलोक काल्ला पडून दिवंक ना तुमी आयकून आनी देखून तुमकां दिनवास आनी जाय तें ह्या इगोर्चेर घडटलें आमी आवडटा तुमी भाग जावन तुम ना जाल्यार कोणाक पासत हें आसूं कोत्ता तुमचे पासत न्हू कायंडली बी पार्ट ऑफ वॉट इज हॅपनिंग आतां आमी पुरसांव काडटल्या पुरसां उपरांत कॉन्सक्रेशन आसतलें कॉन्सक्रेशना उपरांत बेसांव आसतलें मागीर कोणें घरा धांवचें न्हू तुमकां तुमचें तोंड गोड करून आनी जें खावून कितें तर दवरलां तें तुमी घेवचें आयज फेस्त म्हण दिसूंक मूज घाले चली म्हणटा आतां बँड दवरे आनी बँड घायल्यार फेस्त जाता बरें बूम बूम बरें जाता न्हू ताका लागून बँड दवरला आमी सांक्रिस्तांव बी दिनवासता हें सगळें करप सोंपें न्हू हेवूय आहा न्हू आमी सगळीं धांवतलीं इगोर्ज बॉन करूंक जाय सगळें काडूंक जाय तांचोय बरो करुया आनी कॉन्फ्रारी मेळटा कोणें कॉन्फ्रारी मेळ आयल्यार जाल्यार मातशें ताणें न्हेसचें आमी बरे भाशेन जेजूक मानान पुरसांव काडूया हें डेकोरेशन आमी पळयता न्हू
जायत्यांची उमेद एक पयलो उमेदवार म्हणटा तो आमचो हो म्हणटो फ्रांको जायतो टॅलंट आहा ताका केला तेणें आपण गोडटा ते खूब केला फ्रांसीस जॉर्ज आनी लॅरिसा ही गोपाळ्यान जोडी तांणी आपलो तेल दाखला आनी हेरूय आसा तांकां सगळ्यांक हांव दिवन आसता हेच भाशेन तुमी तरी आमी आत दिता तुमी आत दवरले जाल्यार तुमची गोश्ट तुमची वाड जातली तुमकां सगळ्यांक दिवन आसता आनी जेजूच्या काळजाचो आशिर्वाद तुमचे सगळ्यांचे मागता पुरसांची माटावटी करी जेन्ना मिसाचो आशिर्वाद जातोच आमी परम संस्काराक आल्ताचेर आपल्या तेन्ना सगळ्यांनी ह्या दारांतल्यान भायर सरचें वी वील गो थ्रू द फर्स्ट लेवल आमी सारके पावंडे सकयल ना पयलीं लँडींग जाता थंय जावन ते सायडीन कसो सवका सायन बेची गांवचें पुरसां देवाची वस्तू सगळ्यांनी बेचें जाय पाट जाणटे चलताय बरी बसून रावताय मागीर पांय दुखताय अरे आतां पांय दुखता जाल्यार करतली आं मातशें सगळीं वसाय सगळीं सो तेका लोक सगळो पयलो येतलो आनी मागीर सगळे कॉन्फ्रा घालते आनी मागीर सांतिस्मा बराबर पाद्री येतले तेका बेचें पावल म्हणटा चडशे न्हू फाटल्यान हिंत्याक पावल तो बरे भशेन आजून रावया आमचें गायन मंडळ व्हडे तेस करीत वचून जेजूच्या काळजाचो व्हडे कांतार म्हणीत पट जाल्यार आयको येत जाल्यार मागीर तरी बरें आयक स्पिकर तरी बरें आसा जाल्यार आयको कानार पटा कांतार करया ही भक्तीची वस्त इतलें उगोत सगळें बरें गेलां लेट अस नॉट कॉज इरेवरन्स टू द लॉर्ड बरे भशेन चोतराय दवरया एक एक उतर एक एक आमचें पावल देवाक बेमान जावच्या जायना बरे भशेन सगळें फिरोवया आशिर्वाद घेवन जायचो सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं सर उर्बेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालून वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां आमी गीत गायतले आर 31